फुटपाथांचेर अतिक्रमण करपी व्यापाऱ्यां आड मडगांव पालिकेन खर कारवाय सुरू केल्या। आके वाठारात सुमार 35,000 माल पालिकेन जप्त केलो। नगराध्यक्ष आर्थूर सिल्वान आदेश दिल्ल्यान सुरू केल्ली ही मोहीम नित्याक चालू उरतली अशें मार्केट इन्स्पेक्टर मोहन आल्लेकारान सांगलें। म्युनिसिपालिटी फुटपाथच्या दिसान दीस एन्क्रोचमेंट वाडत गेला। आमी तांकां वॉर्निंग दिता आनी टायम टू टायम आमी रावंड घेता, पूण ते आमचे रावंड गेल्या नंतर परत ते रिपीट करतात आनी हेचो जबाब आमकां पब्लिकेक दिवचो पडटा। एवरी टायम आमकां पब्लिकेचे कंप्लेन येता की हांगा एन्क्रोचमेंट आमी रावंड घेवन वयतात, पूण आमी आतां चेअरपर्सन आर्थुरान आमकां सांगला आनी चीफ ऑफिसरान भिंगेन आमकां स्ट्रिक्टली वॉर्निंग दिला, ताका वॉर्निंग दिवपाची ना, ताका माल धरपाचो उखलपाचो हाडपाचो आनी रेट केन्ना मारचो फिक्स करपाचो ना। आमी 1 तारखे येता म्हणजे 1 तारखे सगळ्यात स्ट्रिक्टली रावल्या। तशें आतां आमी गेल्या विका पसून आमी 2 इन्स्पेक्टरांनी चालू केल्ले आहा। आतां अशेंच आमी एन्क्रोचमेंट आहा तो अचानक खंयच्या टायमार आमकां टायम आसचो ना, 5:30 असो टायम आसचो ना। आमकां तशें चीफ ऑफिसरांनी आनी चेअरपर्सन आर्थूर हेणी आमकां स्ट्रिक्टली वॉर्निंग दिली, तुमी फ्री हँड तुमी काम करात, आमी तुमच्या कामा भितर इंटरफियर जावचें ना, तुमी लोकांचे पब्लीक हा पेशेंट मेगरी करून दियात, आमी तुमच्या बरोबर सदां त्या करतना आसतले म्हणून। आतां आमी फकत न्युवेरा हायस्कूल टू पावर हावस आनी इलिगल स्ट्रक्चर एक आसलेले पावर हावसाकडे त्याचं 2 फावटी काडून परते तेणी घातलेले ते मोडले आमी आनी आतां अशीच 2 दिसांनी सडनली अशी आमचे रेट चालूच आसतली। चौथो गोंय पावंड्यावेलो ज्येष्ठ नागरिकांचो खेळा महोत्सव हालींच फातोड्ड्या नेहरू स्टेडियमार जालो। गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्या ज्येष्ठ नागरिकांनी ह्या खेळा महोत्सवात व्हडा उमेदीन वांटो घेतलो। इनामां भेटोवपाच्या सुवाळ्याक स्वातंत्र्य सैनीक माधुबाब मोर्डेकारान ज्येष्ठ नागरिकांक मार्गदर्शन केलें। माय तापपाक लागलो की याद येता ती भिंडाची। कोकम सरबत, ठंडा ठंडा कूल कूल, जिवाक थाकाय दिवपी नैसर्गिक कोल्ड ड्रिंक, फक्त थंडाय मेळपी न्हय तर पचनशक्ती वाडोवपी कोकम। पळयात आयच्या बीट द हिट कार्यावळीत कोकम सरबत अपर्णा वांगडा। हे भिन्न खाला तुम्ही केन्ना? हय हय, कडेन वापरतात ते म्हाकाय खबर आसा। हे भिन्न कोकम म्हणून सामके फामाद आनी हाजे सरबत गरमेन खंय एकदम बरें। But this summer don't go to the markets and buy this ready-made kokum sarbat in bottles and cans. This summer let's prepare kokum sarbat at home. भाटीकर मॉडेल हायस्कूलाची एक्स टीचर मालन भाटीकर ती खंय तरेतरेचे स्क्वॉश तयार करता। भिंडा पयली बरी धुवन ताजे 2 भाग करप, तुरमण काडप आनी बियो आनी भायले बिरण सेपरेट करप। भिंडा बियान मीठ घालप सो दॅट ताजे जे लिक्वीड आसा ते भायर सरता। रोस मिक्स करून दवरप आनी मागीर पिवपाक दिसना साखर घालपाक नाका, जाय तितलें उदक घालपाचें। अर्द दीस साखर घालून दवरतकच मागीर तें सगळें उदक भिंडाचें भायर सरता। बियो मातशें
हे मिक्स 15 भिंडा घेतली न्ही 15 फुल्यार साखर घालतात. हे आता गरम जातकूच शुगर म्हाका दिसता सारकी वितळ्ळे आणि ते भितर भितर आता चाळून घेवपाचें. खसखस रेडी जाला. Very nice, very chilling and very healthy too. तुमकां ह्यो खबरो चुकले आसत जाल्यार आमच्या www.prudentmedia.in वेबसायट वा ट्विटर अकाउंट प्रुडंट गोवा वा www.facebook.com/prudentmedia ह्या फेसबूक अकाउंटाचेर मेळटल्यो. इतल्यान हे खबरां चित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. नमस्कार.